अजय, आज 11 दिसा तुम्ही पंचायतीच्या दारार येयलेले आणि आता तुम्ही हो ब्रेक फास्ट आहा तो तुमचो ब्रेक करता. तर कितें जालें, हे येयलो सरपंच? सरपंच तरी आमकां आयज दिसोंक ना आनी आमी पंचायतीन तांकां स्टाफाक विचारलेले बाबा कितें आहा अपडेट आहा तांकां कांय खबर ना. सो पंचायत आमकां सरपंच आमकां मेळोंक ना. मात आयज कित्याक येयल्ले आमी येयल्ले जाप विचारपाक जी आमची ग्रामसभा घेवपाक जाय पंचायतीन आमची ग्रामसभा केन्ना घेतलो तें विचारपाक येयल्ले आनी जी फुडले आठवड्यान फोर्टनायट मिटींग आहा त्या मिटींगेन जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स अंडर 47B दिला तेजेर चर्चा करून ते रिवोक करपाचे हे 2 मागण्यो म्हणून आमी येयल्ले. तर पूण आमकां कोणूच हांगसर पंच मेंबर अशे मेळपाकूय येवंक ना आनी पळोवपाकूय येवंक ना आनी बाकीचे सरपंच आमकां दिसोंक ना. सो हितूनसून एकूच कळोन येता की हेंचेर अजून सरकाराचो प्रेशर आसा. हे सरकाराचे एक डिपार्टमेंट कशें वागता. ही गांवची पंचायत गांवचो सरपंच आनी गांवांक पयलीं प्राधान्य दिवपाक जाय. त्याच खातीर हे 73rd अमेंडमेंट केल्ले. पावर्स आसले ग्रामसभेक, पावर्स आसले फोर्टनायट मिटींगेक, पावर्स आसले इलेक्टेड मेंबर्सांक पावर्स आसले. ते खंय ना खंय काडून आमी पावर्स सरकारा कडेन दिल्ले आसा. हे जावपाक जायना म्हणून दाखोवपाक लागून आयज आमची सकाळींच्यान सगळीं बायलां येयल्या, सांजची मागीर आनीक बायलां जॉयन जाली. सगळे आमचे हे जाणटे लोक आनी यूथ सगळे मेळोन आयज हो हांगा स्ट्रायक आमी चिमला पंचायतीन केला आनी एक आव्हान करता आनी एक अपील करता. फाल्यां हो प्रोटेस्ट हांगसर कंटिन्यू जातलो आनी जशें की पयलीं सांगलां महा प्रोटेस्ट जातलो आनी महा हंगर स्ट्रायक जातलो. हांगसर बसून आमी सगळे जे आमकां जाप जाय आनी कशी ही पंचायत आहा ती बीजेपी गव्हर्मेंट आनी बीजेपी डिपार्टमेंट कशें सरकार चलयता आनी सरपंचाचे आनी बाकीचे पंच मेंबरांचे पावर्स काडून घेता ते आमकां लोकांक दाखोवपाक जाय. आमकां सांगपाक जाय की ही पंचायत जर तुमकां चलोवपाची ना गोवा पंचायत राज काडून उडया. हे सरपंच मागीर हे डेप्युटी सरपंच बाकीचे पंच मेंबर काडून उडया आनी गांव आमच्या हातीन दिया. आमी चलयता पंचायत. आमची बायलां आतां समर्थ आसा, आमचे दादले आतां समर्थ आसा, आमीच यूथ समर्थ आसा ही पंचायत चलोवपाक. सो आमचे कडेन दिया. ही मागणी करपाक आमी फाल्यां निदर्शने करतले. फाल्यां महा प्रोटेस्ट आनी सकाळी 10 वरांचेर महा प्रोटेस्ट आनी महा हंगर स्ट्रायक जातलो. तर महा प्रोटेस्टाक आता तो तुम्ही तयारी करता, तर गांवान तुम्ही हे करतले, ऑर्गनायज करून वयतले? 7 सुमार आमी सांगला की सगळे घराघरान वचून आमी सांगतले आनी ऑलरेडी बायलांनी ऑलरेडी फोनाचेर बी तेंचे कम्युनिकेशन ग्रुप्सांनी बी ऑलरेडी मेसेज पावल्ले आसा. आयज सांगनासतना ती येयला, इतली जी बायलां येयला ह्या सांगनासतना येयला. आमीच थोडोच ग्रुप पयले की सकाळी बसतालो तो हांगा येयल्लो, तो अनअनाउन्स आमी येयल्ले. आयज ती सांगनासतना आनी सांगत जाल्यार कितलो हांगा प्रचंड संख्येन लोक येतलो. जसो मिटिंगेक येयला तसो लोक हांगसर येतलो आनी आमी सगळे बाकीचे जे गोंयकार आसा ते आमकां सपोर्ट केला तांकांय मागता ती तेंचे कडेन तेंच्यांनी येवची आनी पळोवचें आमची चिमला गांवची पंचायत कशी आसा, कशें हे आमच्या गांवांक ट्रीट करता, कशें बीजेपी गव्हर्मेंट ही पंचायतीचे पावर्स काडून घेता आनी कशें आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसनां ही पंचायत दिता ते आमकां दाखोवपाक जाय. तर विश्वेश, आमी हे आयकता प्रशासन तुमच्या दारी, सरकार तुमच्या दारी. आयज लोक प्रशासनाच्या दारी येता पूण दारां बंद आसता. तर तुमी कशें कितें पळयता तेजेर? हे सगळ्याक अशेंच चल्लो. हेंचे फक्त बॅनर्स आनी एडवर्टीजमेंट आमकां दिसता, तेजे भायर कांय ना. प्रशासन तुमच्या दारी हे सगळे फेक. आमी वयता वयता पळयलें कशें ते हे करता ते. कोणी जर तांकां क्वेश्चन विचारलो जाल्यार तांकां थंयच्या चिड्डुपाचें जावं हे करपाची भाशा उलयता. आनी हांगा आतां सकाळच्यान कोणी पळयल्यार तांकां काकूट दिसतली, तांकां जी बायलां आनी दादले जाणटेले भुरगे बसले ते पळयल्यार. पूण हे पंचायतीक तेजे कांय पडलेलें ना. फुडल्यान बसल्या पंचायतीच्या पूण कोणेच ना जावं स्टाफ ना जावं खंयचो पंच मेंबर कोणेच येवन हांगा विचारपूस करूना आनी आमी ते अजूनच्यान नोट करीत आसा. आनी तांकां एक वॉर्निंग दिता आमी, कित्याक हे अती जाल्ले आसा. आनी अजयान जशें म्हणलां महा प्रोटेस्ट जातलो तेन्ना तेंचे कितें जातलें तें तांकां कळटलें. आनी आमी तेजेर दोळे धरून आसा एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स, कित्याक हे चड अती जाल्ले आसा. आनी सगळे कडेन तुमी हीच पंचायत धरनाका, सगळी पंचायती ह्याच लेवलाची जाल्ल्या, त्यो फक्त त्यो बीजेपीचे तेंच्या गोट्यान मारपाच्यो पंचायती जाल्ल्या आनी त्यो पंचायत अजयान म्हणले तशें बंद करून उडोवपाच्यो. हेंकां खंय तर व्हरून गोट्यान बांदपाचें आनी ती हे करून दवरपाचें, गोट्यान बांदपाचें हेंकां व्हरून. तर महा प्रोटेस्ट जातलो तो तुमचो आमदार जावं मनोज परब आनी उरलेले जे तुमचे हे आहा पदाधिकारी आहा ते सगळे फाल्यां येवपाची शक्यता आहा? हय, एज ऑलवेज तुमी पळयलां आसतलें आमचो आमदार पयलींच्यान मनोज परब हांगा अजया वांगडा आसतालोच. बाकीचे जे भुरगे आशिल्ले तेवूय येतले सगळे चडशे, कित्याक
आमचे भुरगे सामके वर फुटारूच आसता. जेन्ना तांकां अपील केलें म्हणल्यार ते डायरेक्टली येता आनी तशेंच जातलें फाल्यां बीन तांकां कळटलें फाल्यां की पयलीं जे प्रोटेस्ट जाल्या ते हांव तांकां मुद्दम याद करपाक सोदता. जे प्रोटेस्ट जाल्या तेजे सक्सेस रेशो पळोवपाचो जो आमी आयज पर्यंत जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान प्रोटेस्ट केले ते. आनी एकूच सांगता आमकां एकदां धाडीन धरल्यार सोडपाक मेळना आनी कळटलें तुमकां फाल्यां कितें जातलें. तर अजय बाबा आमी काल पयलें जस्टीस फर्दिनो रिबेलो ताणें येलगार दिलें आनी थंयसर जायतो लोक जालो. पूण कितें आहा हे गांवांनी बारीक बारीक गांवांनी जशें चिंबेल आहा थंयसर जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तेन्ना लोकांची संख्या म्हणजे भायल्या लोकांची नॉट गांवच्या लोकांची भायल्या लोकांची संख्या तितली येयना. पळय कितें आसता ते म्हणटा हें रेव्होल्युशन जावपाचें. पूण गांवांनी रेव्होल्युशन जावंक जाय आनी गांवांनी लोकांनी एक्चुअली येवंक जाय जेन्ना असलें जाता पळय तेन्ना. तर अशें कित्याक जायना. फकत कोण सारको नामनेचो कोण उलो दिता तेन्ना तर येवप आनी मागीर इसरप हें कितले पासून पळयता तुमी. ना ते कितें आसता तेजी अशे लोक येयना म्हण तशें नासता. ती सुरवात करपाक जाय. जेन्ना आमचे आमी इंडिपेंडंट गोवा स्वातंत्र्य जाल्ले आनी भारत सोडून इंडिपेंडंट जाल्ले तेन्ना ती चळवळ तशी जाल्ली की स्लोली जाता. कोण फुडाकार घेता आनी मागीर जाता. आमी हे आमच्या आंदोलनांतून महायुद्धातून संदेश कितें दिता की गांवांनी युनायट जावपाक जाय. ते गांवांनी ती कीट पेटला ती व्हडली जावपाक जशी की आमी पयलीं हांगा पेटली मागीर करमये पेटली मागीर आतां परत आमी कंटिन्यू करता. ते सायडीक आरांबोल मागीर पाळे कुळका ते चालूच आसा तेंचे. सो हे युनिटी ऑफ विलेजर्स आसा ते आतां युनिटी ऑफ गोवन्स जावपाक जाय. सो आमी ते चालू केल्ले आसा. आमी ते दिशेन हे आमचें आंदोलनूय त्या दिशेन व्हरता. आनी जशें की सांगलां की हे जे आमचे तेगेर बीजेपी नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रोसेस सिस्टम हे सरकाराच्या विरुद्ध हे आसा. आनी लोक येना म्हण तशें लोकांची खूब हे आसता कितें रिस्ट्रिक्शन्स आसता. थोड्यांक कामार थोडे आसता थोड्यांची डिफिकल्टी आसता पर्सनल डिफिकल्टीज आसता. सो जेन्ना उलो मारला आमकां जर लोकांनी सपोर्ट दिल्लो आसा आमी 4 तारीख ते पयला. सो हेज्याय फुडें जेन्ना आमी फाल्यां सुद्दां आमी कॉल केला सगळ्यांक कॉल केला. मात ते शॉर्ट नोटिसार येतले नातले ते आमकां पळोवपाक जाय. मात आमकां तरी अपेक्षा आसा की लोक येतले आनी हे गांवांनी आतां चालू जाला ते गांवांसून अख्खे गोंयभर पावतलो अशी आमकां आशा आसा. तर आतां ब्रेक आमकां नाका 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 भायर मारा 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 एक दो एक दो आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका मायक पळयती बायलांक पळयती बरे एका मेन्शन करूं सोदता. आमचो विश्वेश नायक आरजीपीचो जनरल सेक्रेटरी आयज तेणी सकाळीच्यान फास्टिंगेन आसा. तो सकाळी येयल्लो तेन्नाच्यान तो रावता. आमी ताका फोर्स केले बाबा चल आमी हे कंटिन्यू करता. बट तेणी ती जिद्द दाखयली तेणी ती जिद्द दाखयली. ताका लागून ताका आमी चिखोलकार सगळे आमच्या वचून ताका आमचो तेणी सपोर्ट पयलीं दाखयतला. ते पार्टीनी आमच्या सपोर्ट दाखयतला. तर ताका मागता की फुडें तेणी असोच आमच्या वांगडा रावचो आनी आमकां सपोर्ट दिवचो. देव बरें. मायक दी आनी दी मायक तिका दी आनी कोण तिका दी सगळे ना तिका दोन काय ना कोण सगळ्यांक देता वाट सगळ्यांक वाट
आणि आयज 11 दीस आणि तेणी कितें केलां पयले कदंबा रोडाच्या समोर ते कोत्ताले प्रोटेस्ट युनिटी मॉल जी सायट आहा पळय थिंगा प्रोटेस्ट केलेले पण आयज 11 दिसा तेणी चेंज केला डायरेक्शन चेंज केलेले आहा आणि हांगासर पळोवंक शकता तुमी हिंगा ते सगळे बसलेले आहा आणि आयज 11 दीस हो तेंचो एंड जाला आणि आतां तेणी फास्ट तो मोडला पूण तरी आसतना आयज ते म्हणटा कितें पंचायतीन येयलेले सरपंचाक मेळपाक सरपंच तांकां मेळोंक ना आनी फाल्यां तेणी एक महा प्रोटेस्ट हिंगाच चिमला पंचायती समोर ते दवरतले तर कोणा कोणा येवंक जाता हे आतां काल व्हडली मिटींग जालेली पणजेन पूण गांवा गांवांनी ते किट पेटवयता चिमला किट पेटलेली आहा तर जे कोण येवंक सोदता हे प्रोटेस्टाक तेणी मुजरत येवचे जे लिडर आहा जे लिडरशीप घेतली काल त्या जस्टीस फर्दिनो रिवेलोन ती लिडरशीप थिंगा घेतली तेणी येवंक जाय ह्या गांवा गांवांनी आपलो सपोर्ट दिवपाक तो सोदमाता फाल्यां 10 हिंगासर व्हडली महा प्रोटेस्ट जातली आनी लोक हांगासर व्हडी संख्येन येतलो आनी प्रेशर घालतलो पंचायतीचेर कितें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आहा तें रिवोक करपाक आनी जेंची ग्रामसभा आतां कितले तेंपूच जालो ग्रामसभा घेवना तो ग्रामसभा घेवपाक